From the heart of Goa, bringing you the latest in news, politics, and culture. This is the Goan Desk. सगळ्या गोंयकारांक येवकार फाल्यां 20 डिसेंबर 2025 म्हणल्यार ZP इलेक्शनाची डेट. ह्या दिसा सगळे गोंयकार नेटान भायर सरतले आनी वोट करतले. पण एकूच प्रॉब्लम आसा तो म्हटल्यार आयची रात जे कितें जातलें, जी कितें दुमशाणां हे दुसरे पॉलिटिकल पार्टीज घालतले म्हटल्यार दारा दारान वचोन एनवेलॉपां वांटप हें काम ऑलरेडी चालू जाल्लें आसा. पूण आयच्या राती चड जातलें. हे एनवेलॉपाचेर तुमचे फ्युचर विकते घेवपाचे प्रयत्न ते करता, तुमचो गांव विकतो घेवपाचो प्रयत्न ते करता, तुमची आयडेंटिटी तुमचें अस्तित्व विकते घेवपाचे प्रयत्न करता. सो तुमच्या कडेन सगळ्यां कडेन इतलेंच मागता की हे एनवेलॉपां इतलीं वर्सां घेवन आयज आमची परिस्थिती जाल्ली आसा, गोंय आमच्या हातींतल्यान गेल्लें आसा. आयज सगळ्यां कडेन इतली कळकळीची मागणी मागता की रेव्होल्युशनरी गोन्स पार्टी आमचे जितले 30 कॅन्डिडेट आसा हे 30य कॅन्डिडेट तुमकां लागून वावरपी आसा, गोंयांक लागून वावरपी आसा, गोंयांक लागून जीव दिवपी आसा. तुमचें मत हेंच गोंयचो फुडार थारयतलें. हेतून तुमच्या मतान आर्जीचो फुडार न्हू तर गोंयचो फुडार थारतलो. गोंयचो फुडार जर तुमकां टिकोवन दवरपाक जाय, तुमचो फुडार जर बरो करपाक जाय जाल्यार तुमकां सगळ्यांक फुटबॉलाचेर मत मारचें पडटलें. इतलीं वर्सां तुमी सगळ्यांक चान्स दिलो, सगळ्या पॉलिटिकल पार्ट्यांक निवडून हाडले, सगळ्या पॉलिटिकल पार्ट्यांची सरकारां तुमी केली. आमी एकूच मागता तुमच्या कडेन ह्या ZP इलेक्शनाक आमकां वोट मारा, रेव्होल्युशनरी गोन्साक वोट मारा, फुटबॉलाक मत मारा. कित्याक तुमचें मत हेंच आमचें मोटिवेशन. हांव सगळ्यां कडेन परतून एकदां मागता की ह्या फावट नेटान भायर सरोन फुटबॉलाचेर मत मारचें. ते वोट सिक्रेट बॅलट आसतलें आनी ते सिक्रेट वोट तुमच्याच कडेन आसतलें. जेन्ना मतदान जातलें, जेन्ना इलेक्शनाचो दीस येतलो, जेन्ना स्पेशली वोटिंगेचो दीस येतलो तेन्ना हे BJPक शॉक लागून तेन्ना BJPक कळोनी की पयशांच्या जिवाचेर आमी मतां विकती घेवपाक शकना. तेन्ना काँग्रेसीक कळोनी की आमी पयशांच्या जिवाचेर मतां घेवपाक शकना. आम आदमी पार्टीक कळोनी, ह्या गोवा फॉरवर्डाक कळोनी की आमी पयशांच्या जिवाचेर मतां घेवपाक शकना म्हणून. सो तुमचें वोट आमकां तितलेंच इम्पॉर्टंट आसा जितलें हें गोंय. देव बरें करूं. वोट फॉर फुटबॉल.